Dr. Divya Rane. Speaker, sir, this House unanimously resolves to urge the government to take necessary steps for construction of water reservoirs and dams at various locations all over the state to sort out the water scarcity and fulfill the future demands. स्वाती महाशय, काल म्हजे डिमांड्स आशिल्ले वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचेर आनी एक्चुअली त्या डिमांडा वेळार सगळें हांवें सांगिल्लें. म्हाका दिसता हें 2-4 दीस पयलीं रेजोल्युशन दिल्लें आनी त्यामुळे हें परत डिस्कशन आयिल्लें आसा. बट स्टील द रिप्लाय इज द स्टेट ऑफ गोवा हॅविंग अ जॉग्राफिकल एरिया ऑफ 3,702 square kilometers receives an average annual rainfall of over 160 inches from June to September from southwest monsoons. There are constraints for construction of water harvesting structures. The steep rolling topography of the Western Ghats drains the monsoon water quickly into the Arabian Sea. The ingress of saline water for about 15 to 20 kilometers and a flat terrain limits activity. The eastward part of the state mostly comes under Western Ghats, biodiversity, forest cover, which to hamper such water development activities. We cannot take up water development activities in a big way in a Western Ghats. When the state was liberated, there was only 8 MLD of drinking water supply scheme at Opa Ponda by construction of weir across Khandepa River for supplying water to Penjim town only. Similarly, there were only 2 irrigation schemes, visually Bibal Kolem weir in Darbandar Taluka across Khandepa River and Kushavati weir across Kushavati River in Paroda in Kapem Taluka. The state is fast developing state with flourishing tourism industry. The demand for water is ever increasing. Speaker, sir, therefore, to enhance the storage of water for drinking and agricultural productivity in the state, several water storage projects are planned and are also implemented. I will just enlist. In 1987, the Salauli Dam, with a total storage of about 234 MCM, was for irrigation and drinking water needs of Sangam, KPM, Salset, and Marunga Taluka. In 1989, Panchwadi Dam in Ponda Taluka, that is at Shiroda, Panchwadi, with a storage 4.34 MCM was completed. Speaker, in 19 again, Anjuna Dam project at Keri Sattari with a storage of about 45 MCM was completed. In 1990, Amthane Dam in Bicholim Taluka with a storage capacity of 5.85 MCM. Then again in 1995-94, Tilari project, in which Goa has got a 75% partnership, is completed, which has got a 330 MCM annually. Year 2000, Chapoli Dam in Kanokana Taluka with a storage of 11.22 MCM is completed. In 2017, Gawane Dam in Kanokana, again in Kanokana Taluka, storage with a 1.77 MCM is completed. During the last 3 decades, over 300 rainwater harvesting bandaras have been constructed across various rivers and their tributaries to impound about 140 MCM of monsoon water, which is used for drinking, irrigation, and water conservation. Inter-river basin transfers of waters. Department has completed the construction of a barrage at Ganje across Madai River for inter-basin transfer of 100 MLD water into the Khandepa River for feeding the raw water Opa treatment plant during lean months. Similarly, 35 MLD water from Saloli Dam is also transferred to Khandepa River by pumping and inter-basin transfer. With all these measures and minor storage structures, Department has been able to create a storage of raw water to the tune of 778.80 MCM, which is used for drinking, commercial, industrial, and irrigation water needs. Now, future plans, Speaker, sir. As a step towards Vikasit Bharat or Vikasit Goa 2047, under National Water Mission, a study was assigned to Goa Engineering College, Farmagudi, to estimate water requirement of the state by year 2047. Water requirement of the state is estimated to the tune of 31.64 TMC, that is 895.72 MCM, which demands creation of a storage to the tune of 1,100 MCM. The department is working on accomplishing this
by taking up various initiatives such as the department has planned to take up 7 new minor dams in the Maidai basin of the state, namely the sites at Taravane, Sonal 1, Sonal 2, Ragada 1, Matozanwada, and Rive in Satri Taluka, Nirankal in Ponda Taluka, and minor dam at Kazumal and Tatodi in Savar Dam, that is Darbandar Taluka, and Manki and Gawal again in Ponda Taluka. The initial study and soil investigation is in progress. After completion, it is expected to create a storage of 212 MCM. Construction of a new barrage across Shapora River at Sal Bicholi is in progress to impound about 7.50 MCM of fresh water in the Shapora River to supplement the water needs of a pair named Bicholi and Bardis Taluka. Barrage is also planned at Mirabag Savarna across Juari River to impound about 4.5 MCM of water and supply about 30 MLD of raw water to the water treatment plant at Panchwadi during lean season. The abandoned mining pits, which are holding over 1,000 hectares of water, are being planned to be utilized. To curb the illegal extraction of groundwater and enhance its availability by water harvesting, will help to secure the groundwater storage of the state. As a step towards equitable distribution of water, the department has installed various raw water pumping stations to pump the water from rivers and canals to PWD water treatment plant, industrial estates, and airport, particularly Mopa Airport. For example, the Olim pump house has got 30 MLD capacity as on today. Moalem pump house has got 20 MLD. Dargal pump house has got 30 MLD. Bailapar pump house, which is commissioned just recently, has got 100 MLD. Upcoming new Kushavati pump house at KPM will have 60 MLD, which will further enhance the water availability and its distribution. All above efforts is a continuous process and aim to meet the water demand of 1,100 MCM by 2047. Speaker, sir, on this instance, I would also make a small request and appeal to the honorable members. Like, for example, we were attempting to have one barrage at Priol, which was obstructed and objected by a few handful people. Of course, we have kept the project silent. Again, one more project has been planned and we envisage to have it at Mirabag, which would give water not just only to Panchwadi, the nearby villages and Vadas of Savarna constituency itself do not have treated water. What water they have now is, I would say, from bore wells and open wells. So these areas would be supplied with fresh water if this project is taken up. So I would urge also the panchayats and particularly panchayats, because normally these projects come under panchayat areas of various talukas. So urge the panchayat bodies also to cooperate with these sort of projects. सभापती महाशय, अशा प्रकारच्या प्रोजेक्टांक जर आम्ही विरोध करपाक गेले जर जायत तर आमच्याकडे उदक आसचें ना. 2030 2040 आमच्याकडे उदक आसचें ना मागीर. आनी उदक जें आसा पळय जाका आमी जीवन म्हणटात, त्याचे संबंधी पंचायत बॉडीज आसूये किंवा NGOज आसूये किंवा गांवांतले लोक आसूये, आनी सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय, ते करून घेवपाक जाय अशें म्हणून. फाटल्या जवळ 30 वर्सां एकूय नवीन डॅम जावना आनी नवीन नवीन कायदे जे आसा ते येत आसात. आनी म्हणून म्हजें एक अपील आसा आमचे माननीय आमदारांकूय बीन की ज्या जाग्यार शक्य आसा ते तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य त्या पंचायत मेंबर, जिल्हा पंचायत हांचे मार्फत हें जावंक जाय अशें म्हणून. स्पीकर सर, खूप समाधान जालें आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरच्या आन्सर आयकून, कित्याक जे तरेन तांणी प्लॅन केला फॉर द फ्युचर आमी पळयता की आतांच्या दिशेन तर पयलें आमकां खबर आसा की फुडल्या 20 वर्सां आमी म्हणटा की देर इज गोइंग टू बी वॉटर स्कार्सिटी, बट ज्या तरेन तांच्या डिपार्टमेंटान इतलें एक्सटेन्सीव प्लॅनिंग केलां फॉर आर स्टेट, खूप समाधान जाता आनी बरें दिसता आयकून की आर स्टेट इज गोइंग टू बी सेक्युअर. की आमी पळयता की इंडियाभर जगभर इतले वॉटर स्कार्सिटी आसा, सगळ्याक उदका खातीर देर इज गोइंग टू बी अ वॉर म्हणटा, वॉटर वॉर म्हणटा थोड्या वर्सांनी. सो हें जावचें न्हय म्हणून, कित्याक एक म्हणणें आसा नो वॉटर नो लायफ, नो ब्लू नो ग्रीन. सो आमचें तर उदक ना तर फाल्यां झाडांय ना आनी आमचें फुडें फ्युचरय ना. सो ह्या कारणा खातीर
जे थोडे दीस पयलीं तांणी आन्सर दिल्लें की नॉन मॉन्सुनाच्या मंथसान 647.78 MCF स्टोरेज आनी 778 MCF स्टोरेज जाता आनी रिक्वायरमेंट 647 आसता म्हणून आनी स्टेट्स वॉटर डिमांड वील रीच 37.58 आनी परत परत पेपरांचेर आमची जी वॉटर स्कारसिटी आनी उदकाचो इशू माजोर्दा आसूं शापोरा आसूं अंजुना आसूं आसगांव आसूं की आमचे पर्या आसूं परत परत हे उदकाचो इशू परत परत पेपरांचेर येता आनी PWD एट्रिब्युटेड इट टू टेल एंड ऑफ द वॉटर सप्लाय ओल्ड पायपलायन्स म्हणटा न्ही हे पण आतां ज्या तरेन तुमी एक्सटेन्सीव सर्वे करून जे तुमी प्लॅन केला आमच्या गोंय राज्या खातीर म्हाका खात्री आसा की आमचें जें उदक आसा तें सेव जातलें आतां जें फ्लडींग सद्या चल्लां आतां इतलें उदक जें आसा आमी पळयता की पावस पडटा आनी द वॉटर गोज डावन द ड्रेन एंड इन टू द सी अर्द आमच्यो नद्यो आसा दे आर सलायन ऑलरेडी सलायन नद्यो आसा सो ताजें कितें आमी उपाय करपाक शकता कॅन वी डिसलायन इट डिसिल्टिंग ऑफ द रिवर्स इज मोस्ट इम्पॉर्टंट कित्याक जे आमच्यो मेजर रिवर्स ज्यो आसा ह्यो तर डिसिल्ट केल्यो जाल्यार सद्या तर हें फ्लडींग सिच्युएशन दिसता म्हाका खूब एटलिस्ट 50% तरी कमी जातलें जें आमच्या भागांनी आमी पळयलां काल बिचोली आनी सत्तरी तालुका वॉज सामकें टोटली सबमर्ज्ड इन वॉटर आनी इतली उदकाची वेस्टेज दिसता की सामकें मनाक त्रास जाता की हाव डू वी सेव दीस वॉटर जे कितें इतले डॅम्स आर मोस्ट इम्पॉर्टंट बिकॉज जे डॅम्स मोस्टली आमचे गोंय राज्यान आसा ते इट इज फॉर वॉटर मॅनेजमेंट ओन्ली आनी दे आर द वन्स वीच सप्लाय वॉटर आमकां इरिगेशनाक आसूं नी पिवपाक आसूं नी इंडस्ट्रीक आसूं नी आनी डॅम्स ना उदक ना आतां चरावणेचो डॅम इतल्या वर्सां बंद पडला थंय इतलें एग्रीकल्चर जातालें तें सगळें 50% कमी जालें एग्रीकल्चर म्हणून आतां माननीय मंत्री खूब ट्राय करता प्रयत्न करता की फॉरेस्टाचें परमिशन मेळपा खातीर NGOs मदीं आयले आनी ब्लॉक केल्लो तो आनी म्हणून हांव मागता की सगळ्या पंचायतीन सगळे ऑल ओवर द स्टेट अशें विनाकारण तांणी विरोध करपाक जायना कित्याक आमकां मोस्ट इम्पॉर्टंट आसा की जाग्या जाग्यार खंय आमच्यो पळय तळयो आसा त्यो बांदून घेवपाक जाय आमचे रेजर्वॉयर्स आसा बांदून घेवपाक जाय जे रेन वॉटर आमी हार्वेस्टींग म्हणटा अत्यंत गरज आसा की हे रेन वॉटर कॅन बी सेव्ड सर्फेस रन ऑफ हार्वेस्टींग करून दीस कॅन बी स्टोर्ड आनी यूज्ड फॉर फ्युचर यूज त्याच भशेन ग्रावंड वॉटर रिचार्ज आमच्यो कितल्योश्यो नद्यो आसा आमच्याच भागान इतल्यो नद्यो आसा विच आर सिजनल त्यो फेब्रुवारी मार्च पर्यंत सुकता So how can we make them perennial? There must be, if I think we can do groundwater recharge. Groundwater तर recharge तर केलें. Maybe आता आमचे पावस पडटा आनी ते तर groundwater recharge करून तर if we can make these, many of these rivers which have maybe because of lack of maintenance of all these years, they might have been perennial rivers. But कितें खंय blockage जावन because we have not maintained it, ते सुकले आसतल्यो. So त्यो तर we recharge them and ground water recharge करून सो कितलेशे आमचे पळय ते तळी आसा कितले थोडे स्मॉल लेक्स आसा झरण आसा ह्यो सगळे विल गेट एक्टिवेटेड अँड वी कॅन कीप अ परमनंट सप्लाय ऑफ वॉटर आमी पळयतात की पावस मातसो डिले जालो की अंजुनाचो डॅमाचे लेवल जावं की सलावलीचे डॅमा लेवल जावं कमी जाता आनी आमकां मागीर स्ट्रेस जाता की उदक कशें पावतलें सगळ्यांक सप्लाय करपाक सो हें जावचें न्हय म्हणून आमी कशें जाता तितलो आमकां इतलो देवान पावस दिला हो कसो पावस स्टोर करून मॅक्सिमम स्टोरेज करून वेगळ्या वेगळ्या जागांनी बॅरेज बांदून रिवरांचेर एम्बँकमेंट्स बांदून स्मॉल चॅक डॅम्स बांदून धाकटे धाकटे डॅम बांदून अँड हाव टू सरफेस म्हाका दिसता मोस्ट इम्पॉर्टंट ग्रावंड वॉटर रिचार्ज आनी सरफेस रन ऑफ हार्वेस्टींग करून हें मोस्ट इम्पॉर्टंट आमचें रेन वॉटर हार्वेस्टींग इन अ बीग वे वी हॅव टू डू फॉर आवर स्टेट आमचें माणकुलें राज्य अँड आय थिंक वी कॅन बी व्हेरी व्हेरी सक्सेसफूल आमी पळयता वाचता की इंडिया खूब वॉटर शॉर्टेज आसा वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी वॉटर शॉर्टेज आसा पण वी कॅन मॅनेज एज अ स्मॉल स्टेट आय थिंक वी कॅन मॅनेज एंड विथ अ व्हेरी व्हेरी डायनॅमीक अँड प्रोएक्टीव WRD मिनिस्टर अँड तांची टीम तांचे मिस्टर बदामी अँड तांची व्हेरी व्हेरी एफिशियंट टीम आय एम शुअर
हे जे समस्या आसा आमचे दे वील टेक केअर आनी ही जी वॉटर शॉर्टेज आसा वॉटर स्कासिटी आसा आमकां तर विकसीत भारत आमी विकसीत गोवा इन 2047 म्हणटा हें तर आमकां करपाक जाय जाल्यार अत्यंत गरज आसा की हे जे उदकाचो सप्लाय आसा आनी हे वॉटर स्कार्सिटी वी शुडंट अलाव इट टू टच गोवा एनी मोर एंड इन द फ्युचर एवरी पंचायत एंड एवरी कॉन्स्टिट्युएंसी ऑफ गोवा वील हॅव अ गुड सप्लाय ऑफ वॉटर फॉर drinking purpose, irrigation purpose, farming will flourish and industrialization will also flourish. Thank you, Speaker, sir. स्वाती महाशय, आदरणीय आमदार बाई दिव्या राणी हिने जे हांगसर सेंटिमेंट्स एक्सप्रेस केले आय रिस्पेक्ट इट, आय एप्रिशिएट ऑल्सो की ही भावना जी आसा पळय न्ही तिचीच न्ही म्हजी तीच भावना आसा, आमचे बरे भोवतेक आमदारांची बी भावना हीच आसतली आनी गोंयकारांची भावना हीच आसा की गोंय इतलें नशिबान आसा. ह्या गोंयांत इतको पावस पडटा, आमी जून म्हयन्यात आतां पळयलो जर जायत जाल्यार आमकां 100 जवळ जवळ 100 इंच पावस जावन गेलो. इतके पावसाचें उदक जर आमकां हाडून दवरपाचें आमी म्हणटा जागो जर आशिल्लो जाल्यार आमी सगळे गोंयकार तातूंत बुडटा आशिल्ले. इतकी स्टोरेज उदकाची जावंक शकताली. पूण अनफॉर्च्युनेटली आमी उजगांवच्यान पळयलें जर जायत तर उजगांवच्यान हांगसर मिरामार पावो पर्यंत खंयच जागोच ना स्टोरेज करपाक. आमी त्या वटेच्यान बिचोलेच्यान हांगसर पर्यंत पळयलें जर जायत खंय ह्या वटेच्यान पणजे पर्यंत तर आमकां उदक दवरपाक स्टोरेजीच ना. आमी केपें तालुक्यांतल्यान जर मुखार आयले जर जायत मडगांवच्यान मुखार जाल्यार खंयच आमकां जागो मेळना म्हणजे कितें तशे प्रकारचें लोकेशन जाय पडटा. एक ल्हानसो डॅम सुद्दां बांदतलो जर जायत जाल्यार 2 दोंगराच्या मदीं तो जागो जाय पडटा. तो आमकां हे वटेच्यान खंय दिसत ना. जें कितें थोडेशें नॅचरल प्रोविजन जें आसा निसर्गीक दृश्ट्या ज्यो काही सायट्स आसात त्यो वयर सायट्स आसात. आनी दुसरें म्हणल्यार सुदैवान आमकां 2 न्हंयो ज्यो आसात पळय न्ही त्या न्हंये भितरच आमच्यानी उदक सांठोवपाक जाता जमलें जाल्यार. दर सादारणशे 20 किलोमिटराचेर 10 किलोमिटराचेर उदक बंधारे जर आमी घातले बॅरेजीस जर घातली जर जायत जाल्यार थंय आमकां तुगेले 1,000 MLD अशें उदक मेळूंक शकता. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 तो एकूच उपाय आसा. आनी म्हणून कुशावतीचेर तुमचे कॅप हें आसा पळय न्ही एल्टन बी थंय आमी बंधार बॅरेज घेवपाक पळयतात आनी त्या बॅरेजींतल्यान पंप हावस स्टार्ट करून पंपींग स्टेशन स्टार्ट करून आमी उदक हांगसर वेळना हाडपाक पळयतात जेणे करून डॅमाचेर उदक साल्वार जातलें. डॅमा वयलें उदक जें 365 दीस येवचें पडटा आमच्या दवर्लेक पंपींग करपा संबंदी रॉ वॉटर दिवपा संबंदी वेर्णा तें आमकां थंय बंद करूंक मेळटलें. आनी तितलें दिसांचें उदक जवळ जवळ 200-300 दिसांचें उदक 200 तरी दिसांचें उदक आमकां वयर डॅमा भितर सांबाळून दवरपाक मेळटलें. स्पिकर सर, म्हजो अथक प्रयत्न आसतलो आनी माननीय मुख्यमंत्री जे आसात तांचे फूल 100-200% सपोर्ट आसा उदका संबंदी हें करपाक प्रोग्राम मुखार व्हरपाक. कारण विकसीत गोंय जे 2047 हें टार्गेट घेवन म्हणजे 1,100 जें आमी म्हटलां पळय MCM जें उदक जें आसा तें निर्माण जावपाक जाय तें सांठोवन आमचे कडेन उरपाक जाय. निर्माण म्हणजे आमचे स्टोरेज ती जावंकूच जाय. ती जालना जर जायत वील गेट सेटबॅक इन एवरी रिस्पेक्ट. आनी म्हणूनच म्हजो सामको अथक प्रयत्न आसतलो आनीक म्हणून माननीय आमदाराक विनंती करता बाय दिव्या राणे की तेणी हें रेजोल्युशन घेतलां पळय न्ही मांडलां जें तें फाटीं घेवचें. आय डू अंडरस्टँड युअर सेंटिमेंट्स. आठवड्यांतल्यान 1-2 तरी विचारलां चरणवणे डॅम आमचो खंय पावला चरण डॅम खंय पावला. आमी सोमार दीस किंवा मंगळारा मिटींग घेवया जेणे करून CM तुमचे घरकार आमचे जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसात आनी तातूंतलें एक सोल्युशन काडपाक जाता जाल्यार पळोवया जेणे करून चरणय डॅम जालो जर जायत जाल्यार आमचे म्हादई संबंधीची जे उदकाची अडचण आसा ती आमकां खुबशी निस्तारूंक मेळटली. देव बरो स्वाती महाशय, माननीय आमदार विनंती आसा की ठराव फाटीं घेवचो. Speaker, sir. Speaker, sir, after the assurance given by Honorable Minister, I withdraw my resolution. थँक्यू. प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटीं घेतलो. अर्थसंग्रह अनुदान मागण्या वयल्यो भासाभास आनी मतदान 12वो दीस. आतां आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो एकत्रितपणान घेवया.